ना, आतां म्हाका खरेंच खबर ना रे मिटींग कसली ती. हें हें तुमी गिरीश चोडणकराक विचारचो पडलो ना प्रश्न. अरे, एआयसीसी प्रेसिडेंट जर येता आनी समज असल्यो मिटींग आहा जाल्यार गिरीशाच्या आतां हांव तेच चॅक केलें ओपन करून, काय ना. I don't think so. तुका वेल एडवान्स आपयल्ले? हांव तुका सांगपाक शकना, कित्याक जर आज पॉलिटिकल अफेर्स कमिटीची मिटींग तेणी तुजे कडल्यान हांव आयकता जाल्यार कॉल तरी येवपा जाय आशिल्लो. म्हाका काय कॉल येवना. आतां एआयसीसी प्रेसिडेंट जर येता जाल्यार from the state president invitation वचपा नाका? एक कॉल नाका? एक मेसेज नाका? तो विसरला आसतलो रे. अरे, विथ एज, अरे, with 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 age मनीस, अरे साहेबा, विथ एज मनीस एक एकदा विसरता रे. कदाचित विसरला आसतलो. मागीर एजी खातीर गिरीश विसरला. चोडणकराक एखादी विसरला आसतलो. Okay, first time we can manage. What about this meeting? Meeting? खरें हात सांगलें मरे, म्हाका खबर ना. हांव कितें उत्तर दिवं तुका? इन्व्हिटेशन ताका दिल्लें एम के शेखान. हय, पळय, तेजो व्हिडिओ एविडन्स मेळटा न्ही आतां. आतां प्रत्येक हेग्यार कोण फोटो उलोवपाक शकना. इलेक्ट्रॉनीक जमाना आसा. सो कोणें तरी सांगलें की आपल्याक मिटींग आपोवन आपोवन सुद्दां आपयलें ना म्हणून, जाल्यार ते फोटो उलयता आसता न्ही. ताका आपयल्लो न्हू? 100% आपयलो एम के शेखान. ताका फोन एम के शेख करता काम न्ही, सगळ्यांक एम के शेखान आपयलें आनी एम के शेखान आमकां तो चॅक करतकच आमी ताणें आपले एविडन्स दाखयल्या. ताका फोन केल्लो केल्लो, तो मॅसेजूय धाडलेली ती. तशें कोण फोटो उलोवपाक शकना आतां.